हालेलुया हालेलुया खरी खंयसर आमी आसांगी थंयसर म्हाका चलो पळोवचें मात्र न्ही बगार आमचे हात आज वयर उखलून दित सोम्या जेजूच्या नांवान सर होगळाप सर मान सर स्तुती सर मोग सर्व आराधन आज आमच्या सोम्याक हर एका जाग्यार हर एका घरा हर एका त्या कंट्रीसांत त्या देशांत खंयसर तुम्ही पळोवन आसात की फकत पळोवन आमी रावचे नाका ह्या मंगळूर शहरांत हर एका कोणशांचेर आज स्तुती ती वयर उठोवन दी सोम्याच्या नांवाक ताच्या सन्निधेंत ती वयर सोडून वचून दी एक पोरमोळ एक दुंपा बरी ताका महिमा धाडूसकाय दिवचे तसलें सैतानाक आज आमी पाडाव करूया आज आमी लजे घालया लोकांच्या आमच्या स्तुते वरवीं थंयसर ताची महिमा देवोन दी हर एका घरांत कित्याक तो सर स्तुतेक योग्य जावन आसा आयच्या ह्या सप्टेंबराच्या पहिल्या आयतारा दिसा आज एक नवो म्हयन्याचो पयलो आयतार आमी हांगासर सांगता मेळोन आराधन करता आसतना हो म्हयनो ताच्या हातान आमी वोपसून दिया ह्या म्हयन्यांत सगळ्या म्हयन्यांत ताची स्तुती आमी करतले ताचें आराधन आमी करतले ताच्या नांवाक महिमा आमी दितले एक वातावरण ताणें काम करचें दिसलें आमी ताका उपजोवन दितले म्हणून एक निर्धार आमी घेवया आनी हांगासर ह्या वेळाचेर घेवन आमकां आराधनांत तो सोलोवन व्हरता आसतना म्हाका आमची काळजां सगळीं मोगान भरलेली स्तुत्यान भरलेली आराधनान भरलेली भावार्थान भरलेली ताका फावो आसचे सकट दिवचें आसली जावन आमी सांगता आमच्या सोम्याक आराधन करूया हालेलुया हालेलुया सदैव जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तो काकुळतेचो बाप आनी सर बुजवणेचो देव आमच्या खंती दुखीने तो आमकां बुजवून दिता केदो वरते भाग आमच्या जिवितांत जिवंत देवाक जाणा जावचे ताच्या सान्निधींत एकठांय जावचे आबा बापा म्हूण ताका उलो मारचे ताचो पवित्र आत्मा आमच्या भितर वस्ती करता आमी खंयसर आसा आमचे आमी हात उबारया आमच्या सोम्याक आमी पळोवया केदो व्हरतो देव आमचो आमकां आसा एकच देव तो आमचो मोगाचो बाप आनी देवाचे उतार सांगता 1 कोरिंथियन चॅप्टर 8 ताचे वरवीं सर्व वस्तू आयल्यात आनी आमी ताचे सरशी वेता आमकां आसा एकच सोमी जेजू क्रिस्त ताच्या मुखांत सर्व वस्तू रचल्यो आनी ताच्या मुखांत आमी जियेता देवाचे उतर सांगता जेजू आमचे सहाय जावन आसा तो आमचे बळ जावन आसा तो आमचो आत्म्याचो अध्यक्ष जावन आसा तो आमच्या आत्म्याचो धनी जावन आसा रचणार जावन आसा सोमी जावन आसा आमी ह्या वेळेर एकठांय जाल्यार ताची स्तुती करच्याक मनाक तो योग्य म्हूण आमी गायतले कित्याक सोडयलें ताणें आमकां ताच्या स्वंत रक्तांत शेळयेच्या रक्तांत द लॅम्ब ऑफ गॉड हालेलुया जॉन द बॅप्टिस्ट बोबर म्हणालो बिहोल्ड पळय ती शेळी संसाराचे पाप करता ती आमेन केदो वरते भाग आमच्या जिवितांत की देवान आमकां विंचला आनी आज आमी ताच्या सान्निधींत आसा ताची स्तुती करच्याक कीर्तनकार म्हणटा आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजे सगळे अंतस्कर ऑल दॅट इज विदिन मी ब्लेस हिज होली नेम ब्लेस द लॉर्ड ओ माय सोल आय डू नॉट फॉरगेट हिज बेनिफिट्स ताचे उपकार केदीच विसर नाका म्हणटा तो तर देवान आमच्या जिवितांत केले उपकार द ग्रेटेस्ट मिरेकल एवर इन आवर लाइफ इज सॅल्वेशन that we came to know our Lord and our Savior. His name is Jesus. So let us thank Him. कित्याक तो आमच्या भितर वस्ती करता सोडयले ताणें आमकां शेळयेच्या रक्तान दिली सुटका म्हज्या आत्म्याक तो मनाक योग्य
महिमेक तो योग्य, स्तुतेक तो योग्य. Amen. God inhabits the praises of His people. Amen. ताचो लोक, ताच्या रक्तान मोला घेतलो लोक, God inhabits. ताच्या लोकाच्या स्तुतेचेर तो सिंहासन घेवचो देवतो. Hallelujah. तर it is my desire today. ही मुझे आशा जावन आसा कतकत्या काळजांत, that I fill with the power of the Holy Spirit. Holy Spirit is in our midst. And I worship. I see Jesus high and lifted up to honor Him and to glorify Him. So let us sing together. Manak yogya to, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. Hallelujah. Hallelujah. मानक योग्य तो, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. मानक योग्य तो, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. सोनेले तारे आकाशाच्या रत्नात, दिली सुटका मुझा आज्ञा. मानक योग्य तो, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. मानक योग्य तो, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. मानक योग्य तो, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. सोडेले ताने आकाशाच्या रत्नात, दिली सुटका मुझा आज्ञा. मानक योग्य तो, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. मानक योग्य तो, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. मानक योग्य तो, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. सोडेले तुवे म्हाका तुझ्या रत्नात, दिली सुटका मुझा आज्ञा. मानक योग्य तो, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. मानक योग्य तो, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. मानक योग्य तो, महिमेक योग्य तो, स्तुतेक योग्य देव तो. Hallelujah. Hallelujah. सोम्यात स्तुतेक योग्य जावन आसा. स्तुतेक योग्य. तू एकलो मात्र योग्य सोम्या. तुझ्या रक्तान तू आमकां मोला घेतलाय. तुजो स्वंत लोक तुझे सान्निधीत आमी आसा सोम्या. तुझें नांव आमी उंच सुबारता. तुझें नांव आमी उंच सुबारता. सोम्या देवा तुझें नांव आमी हर्सितल्या. कित्याक आवयच्या गर्भांत थांवन आज पर्यंत तू आमकां सोलोन मेलाय सोम्या. कितले संगत्यो आमी उतरून आयल्या. कितले संगत्यो आमी उतरून आयल्या सोम्या. पूण तू आमच्या संगत आसुल्लोय. Lord Jesus, thank you. Footsteps, your footsteps were always there, Lord. तू के सदांच म्हज्या संगत आसुल्लोय. आमच्या संगत आसुल्लोय. आमच्या मुखार तू पाशार जालोय सोम्या. आमच्या फाटल्यान तू आसुल्लोय. आमच्या भोवार तू वेडो घालून आसुल्लोय सोम्या. तुका महिमा जावं सोम्या. आज आमी जिवंत आसा तर, आज आमचे श्वास आसा तर, आमच्या सोम्या देवाक हरसूनच्या गुणान सोम्या तुझें नांव आमी हरसितल्या. जैताचे जिवीत जिवोवच्याक तू आमकां आपयलाय बाबा. वाट जगोसो संगातीतून जेजू तुका आमी अर्गां दिता. काळोखाच्या ह्या संवसारांत तुवें म्हळाय सोम्या, संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलीच, पूण भिये नाका. संवसाराचेर हांवें जैत व्हेला म्हूण तें सांगलाय सोम्या. जैत व्हेल्लो जेजू आज म्हज्या भितर वस्ती करता आनी हांव ताची स्तुती करता. हालेलुया, हालेलुया. जीसस लव यू. आमी सांगाता गावया सोम्या देवा नांव तुजें आमी सदांच हर्सितल्या. ह्या पृथ्वीर मात्र न्ही, आमकां निरीक्षा आसा. आमी ससनाच्या ससनाक ताची स्तुती करतले. आमी ते दवो दोगलो न्हेसून, जळजळीत दवो दोगलो न्हेसून आमच्या सोम्याक आमी हर्सितल्या. ससनाच्या ससनाक आमच्या मोगाच्याक आमी थंयसर मेळटल्या. कित्याक आमचो सोमी कितलो व्हरतो ताचे ते आमी संतोश पावया. देव बरो. गॉड इज गुड. हालेलुया. थँक यू जीसस. सौम्या देवा नाम तुझे आम्ही सदाच हर्षितल्या. सौम्या देवा नाम तुझे आम्ही सदाच हर्षितल्या.
देवाना तुझे आम्ही सदाच रसिल्या. सौम्या देवाना तुझे आम्ही सदाच रसिल्या. जय देवतासो झेलो गलो जळजळीत दवतो नेसो. जय देवतासो झेलो गलो जळजळीत दवतो नेसो. तुकास वर्ण अगोर सुजा निरीक्षण का दया केली. तुकास वर्ण अगोर सुजा निरीक्षण का दया केली. सौम्या देवाना तुझे आम्ही सदाच रसिल्या. सौम्या देवाना तुझे आम्ही सदाच रसिल्या. जय देवतासो झेलो गलो जळजळीत दवतो नेसो. जय देवतासो झेलो गलो जळजळीत दवतो नेसो. तुकास वर्ण भगवान सुचा निरीक्षण का दया केली. तुकास वर्ण भगवान सुचा निरीक्षण का दया केली. सौम्या देवाना तुझे आम्ही सदाच रसिल्या. सौम्या देवाना तुझे आम्ही सदाच रसिल्या. सौम्या देवाना तुझे आम्ही सदाच रसिल्या. सौम्या तुझे नाव मी रसिल्या. सौम्या कित्याक तुझ्या नावान पिराशिनार गुण जाता. तुझ्या नावान स्वर्ग उक्त जाता. सौम्या तुझ्या नावान स्वर्ग रेस्पॉन्स करता. सौम्या तुझे नाव सर नाव प्रास मोजले. सौम्या तुझे नाव उलो मारता असताना वाचावे लागता. सुखा लागता, समाधान लागता, संतोष लागता. सौम्या तुका आम्ही अर्घा दिता. जेजू bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Amen. Holy Spirit, Hallelujah. Pavitra Atma, help me. Help me to worship the Lord and all that is within me, Lord Father. Bless your holy name. For you are so good, you are so good, you are so good, Lord. I've tasted you, Lord. Thank you for helping us, Lord. Thank you for your mercy, Lord. Service for Dev Daya आणि काकुळगा. मोवाड बक्षूंक सदांच तयार म्हूण ताचें उतर सांगता. He's always ready to forgive. When we surrender to the Lord, the only thing we need to do, आम्ही एकच करूयात. We need to surrender to the Lord and simply believe that Jesus is Son of the living God. He is our Lord and our Savior. Lord Father, we praise you. Hallelujah. या पृथ्वीचेर आकाश जितलो उंच आसा गे तितलो व्हड तसो मोग करतले ते. ताका भियेतले ते तसो मोग म्हूण ताचें उतर सांगता. या पृथ्वीचेर आकाश कितलो उंच आसा तितलो व्हड ताका भियेतले ते तसो मोग. ताचें आमी वर्णन करया. Let us bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name.
Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Worship Him. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day on me. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. Your grace is love and Your store to render. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. And worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. Yes, I will worship Your holy name. Lord, I worship Your holy name. Yes, Lord, I worship Your holy name, Jesus. Oh, bless my soul. I worship Bless the Your holy Lord, name, Jesus. my soul. I worship You, Jesus. Your love is great. You're so kind. Hallelujah. Thank you, Lord. जो कोण रमोन्नत देवाच्या आश्रयात रावता आणि सर पदवेदाराच्या सावळ्यांत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तुंच म्हजो आसरो Amen. तुंच म्हजे कोटे Amen. तुंच म्हजो देव Amen. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास Amen. तो तुका राखतलो शिकाराच्या फासांतलो आणि मरणांतीक पिड्यांतलो आपल्या पाखांनी तो तुका दामतलो आणि ताच्या पाकाट्या पंदाक तुका आसरो मेळटली. हालेलुया, हालेलुया.
surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life. Amen. And I shall dwell in the house of the Lord, both now and forever. For the Lord is my shepherd, I shall not want. Somi muzagoli, servespor muzagoli, kaisa magaunena. He leads me in the green pasture. He lays me down in green pasture. He leads me beside still water. Hallelujah. He leads me into the path of righteousness for His name's sake. He is good, I praise Him. आम्ही सांगता मिळून ताका गावया. तुमचो म्हजो आसरो, तुमचो म्हजे कोटे. काळजांत हांव तुजो आराधन करता. तुका हांव आशेता सम्या सगळ्या म्हज्या जिणेंत तुजी खुशी करच्याक, तुज्या सान्निधीन जिरोवच्याक, सदांच तुज्या प्रसन्नतेक आशेवन आसच्याक. सम्या तूं म्हाका आसले हीच म्हजी आशा आनी हेच म्हजें मागणें जावन आसा सम्या. That I may dwell in the house of the Lord. Hallelujah. Forever and ever. Amen. Praise the Lord. तुमको आसरो, तुम मुझे कोटे, ist सहाय तुझो, तुझ मुझे हमारा दान करता सगळ्या काळजात.
in us, Lord. Have your way in us, Jesus. Holy Spirit, have your way in us. We surrender before you, Lord. तुझी खुशी जाव सोम्या, तुझी खुशी जाव सोम्या, तुझे रास तू सले सोम्या, अगर सर तुझे रास सले सोम्या, तुझी खुशी जाव दी सोम्या, तुझ्या नावात महिमा जाव दी सोम्या, तुझे नाव उंच उभारून दी सोम्या, सोम्या तू आमका सले पवित्र आत्म्या, we love you, we thank you. Ku pamitan makasih, ku paniyem jasomya Yesus, ku pamitan makasih, ku paniyem jasomya Yesus, yang tujas payah terang.
all because of your mercy and your grace. Jesus, it's all because of your mercy and grace, Lord, that we worshiped you. It's all because of your mercy and your grace, Jesus. Thank you, Lord. आमचा पार नोकरच्या सर्गीयाच्या बोमगाळ बापा जेजू ख्रिस्ता थंय आमी तुजे भुरगे जावन आसा. तुझे आमी आराधन केलें बाबा, तुझे आमी स्तुती केलें. आमी आज हांगासर तुज्या सान्निधींत आमी आसा बाबा. जेजूच्या रक्ता मरिफात ताजे कूड म्हणलें तें कटेन आमकां अंतर भोव पवित्र स्थाना भितर आमी आयल्या बाबा. आमचे बरें करण्या वरवीं न्हय बाबा, because of your goodness, because of your mercy, because of your grace. We bless you, Father. We bless you, Jesus. We bless you, Holy Spirit. You deserve all the glory and honor. आमचे जीवित तुझ्या हातांत नव्यानं समर्पण दिता सोम्या. We rededicate our life to you, Lord. Lord Jesus, guide us, lead us, Lord. We thank you for your mercy. आजपर्यंत तू आमकां चलयलेले खातीर तुका आमी उपकार बावटा सोम्या. आनी तू एकलो मात्र मानाक योग्य आमच्या जिवितांत. तू एकलो मात्र सोम्या, तुका एकल्या मात्र सोम्या महिमा जावं आमच्या जिवितांत. तुका एकल्या मात्र सोम्या संतोष जावं आमच्या जिवितांत सोम्या. तू आमकां चलय कित्याक तुजे उतार सांगता सोम्या, म्हजे बोकरे म्हजे ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता, हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता. कोणूच तांकां म्हज्या हातांत हांव वय ओढण काढूंक सकनात. आय विल गिव देम इटर्नल लायफ तुवें सांगलाय सोम्या. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता म्हणून तुवें सांगलाय सोम्या. येस आमी तुज्या उतराचेर विश्वास दवरून आसा सोम्या. ह्या संवसारांत कश्ट आसा तरी तू आमच्या सांगत आसाय. जैत वेल्लो देव तू सोम्या. तू आमचो भूत दिनार बाप तू आमचो सर बुजवण असो बाप बुजवण असो देव आमकां तू बुजवण दिवंक चलयता अर्गायता बापा. तुका आमी काळजांत अर्गां दिता. जेजू तुका काळजांत आमी अर्गां दिता. पवित्र आत्म्या तू काळजांत अर्गां दिता बापा. तुका परत तुजे एकल्याच पुता जेजूक आमच्या पासून दिल्ल्या खातीर सो दॅट वी मे हॅव दिस ॲक्सेस टू युअर प्रेझन्स ओ गॉड. वी ब्लेस यू फादर. आमचे मागणें आयकलें अर्गायता बापा. आमची स्तुती ते तुका पावले म्हणून आमकां वी हॅव सॅटिस्फॅक्शन विदिन अस दॅट युअर होली स्पिरीट लेड अस दस फार. वी थँक यू फादर. वी ब्लेस यू. वी प्रेज यू. वी वर्शिप यू. तुझ्या एकल्याच पुता आमचो सोमी आनी सोडवणदार जावन आसच्या जेजूच्या भोव पवित्र नांवान मागता बापा. आमेन आमेन आमेन. मोगाचें कसलें एक भाग वर्तें आमकां देवान दिलां. जेजूच्या रक्तान आमकां धुवन बापाची भुरगीं आमकां कर. बापाचो मोग आमी भोगशाक आराधन करता आसतना आमच्या मोदेगात सोम्याची ती उपस्थिती आमी भोगशाक जेजून केल्ल्या सॅक्रिफिसा वरवीं ताची कूड बेसन जावन तो पडदो पिंजल्ले वरवीं आमकां ताचें तें प्रेझेन्स भोगूंक उक्तें जाल्ले वरवीं आमकां आराधन करूंक आज साद जालें. वर्ते एका फ्रिडमांत वर्ते एका स्वतंत्रायेंत देवाचो मोग भोगून ताणें आमच्या स्तुतेच्या मोदेगात एक ताची बसका ती घेवची सिंहासन तें घेवचें तशें आमकां भास जालें. हांगासर तशेंच तुमकां हर एकल्याक आराधन करतल्यांक तुमच्या घरांनी दुसऱ्या देशांनी थंयसरी तें फाव जालें म्हणून हांव पातयेता. मोगाचें आमी गायिल्लें कशें गी ताचे कडेन आमी म्हळें कुपांच्या भितर तुज्या त्या सन्निधी भितर तुज्या त्या भितरल्या त्या पवित्र स्थाना भितर तुका भोगूंक थंय आमकां तूं लागीं व्हड सोम्या म्हणून ती एक आशा आमची. चड आनी चड सोम्याक भोगचे खातीर ताका आमी म्हळें म्हजी खुशी न्हय जिणेंत म्हज्या तुजीच खुशी जावं म्हजें थंय सदां तुज्या संस्कारासून जियोंक वास येता. म्हजी आशा न्हय जिणेंत म्हज्या बघा तुजीच खुशी म्हजे थंय जावं दी. तुज्या वाटांनी हांव चलोंक येता म्हणून आमी सांगलें. मोगाचें सोम्याच्या जेवणांत आमी वांटेली जाता आसतना तेंच एक आराधनाचें एक समर्पण आमचें थंय आसून
ताका आमी सांगले समर्पण दिता हांव आसा हांगासर म्हाका उपयोग तूं कर हांव हांगा आसा म्हाका पळय सोम्या आमकां पळोवन दी हर एकल्याक आमचें समर्पण ताका मेसून दी ह्या निमाण्या दिसांनी ताच्या महिमे खातीर वत्त रितीन ताच्या सभेक ताका आशेतल्यांक तो उपयोग करूंक आशेतो मोगाचें देवाचे उतार आज लुकाच्या वांजेलांत हांव वाचूंक आशेता जेजू म्हणटा वेळ लागीं पावतस तो जेवणाक बसलो आनी ताचे सोबेन धर्मदूती बसले ते दाळा जेजू तांचे लागीं म्हणालो हांवें क्रिस्तुसाचे आदी हें पास्काचें जेवण तुमचे सांगात जेवी जाय म्हणून भोव चड हांव आशेलो हांव तुमकां सांगता देवाच्या राजांत हाचो उद्देश जारी जायसर हें परत्यान हांव सेवसोना उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिवन ताणें म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत वपसून दिवची हें म्हज्या उडासाक कर तशेंच जेवण जातस काल्स ताणें घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान तिरकेल्लो नवो करार हें रगात तुमचे पासत वारोवचें आसा आनी एक उतार आमकां एक उत्तेजन जावचे खातीर हांव वाचता जुआंच्या वांजेलांत 6व्या अध्यायांत जें जेजून सांगलें हांव जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदीस बुकेवचो ना म्हाका सतमंता तो केदीस ताणेवचो ना कसलें एक बसवणें सोम्याचें आमची भूक थांबोवचो आमची तान भागोवचो ताका आमी आशेत आसतना आमकां बसचो तसो सांगत आमकां दिवचो आमची दुखां पुसचो ताचे कृपा आमचेर वचचो आमचो सोमी बापान म्हजे आदीन केल्ले सगळे म्हजे सरशी येतले आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदीच पयस करिसो ना कित्याक हांव संगीतान देवान आयलां म्हजी खुशी करूंक न्ही बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हज्या अदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगदायनाये बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठय जाय म्हूण पुताक देखतल्या आनी सतमंतल्या प्रती एकल्याक सस्मीक जिवंत मेळा जाय हीच म्हज्या बापाची खुशी हांव तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयते आराधनाच्या वेळाचेर आनी आमी ह्या सोम्याच्या जेवणात भाग घेत आसतना तेच परत तो आमकां उडासाक दिते आसा बापान म्हजे सरशीन हाडले म्हज्या नांवाचेर विश्वास दवरलेले म्हज्या मरणांत आनी जिवंतपणाचेर पातयेनी दवरून तांचो भाग घेतल्यांक त्या निमाण्या दिसा ते मरण पावतीत जाल्यार तांकां हांव परत उठयतो म्हूण सांगता मोगाच्यानो एक बरवसो आमकां ताणें दिला आमी आमचे मदें तावन आमची मोगाची ती हो संवसार सांडून ताचे सरशी ती गेल्यांत तांकां परतून तो त्या निमाण्या दिसा एका महिमेच्या कुडींत तो तांकां उठयतलो आनी जर आमी ते सोम्याचें येवच्या त्या वेळाचेर आमी जिवंत हांगासर आसात जाल्यार आमी घडयेन दोळे धांपून उक्ते करच्या भितर आमी रुपांतर जातले हालेलुया आमच्या मोगाच्या सांगता कोण लोक क्रिस्ताक वळखतात की तांचे सांगता आमी परत सांगता मेळटले सांगता ताची स्तुती करतले आमचो मोग करतल्याच्या मुखार आमी आसतले तर मोगाच्या ह्या जेवणांत वांटलेली जाता आसतना हो बरोसो घेवन आमच्या मोगाशाचो आमचे ताण पयस गेल्ल्यासो आमकां चड एक दूख वेगळो सार भोगतात जाल्यार ह्या वेळाचेर आमी उडास दवरया
निरसो आकाश उतरून आम्ही वेतले एक दीस आमचे फुडें गेल्ली ती ताका पळोवन आसात पूण आमी थंयसर वेतले सांगता आमी मेळटले आनी सोम्याच्या सांगता आमी सदां काल आसतले ते आमी उडासाक दवरया आनी ह्या वेळाचेर आमी मागणें करया मंगळा बापा कसले एक वर्ते भाग तुवें आमकां दिला ह्या संवसारांत आसतना आमच्या कश्टाच्या मोदेगात दुखाच्या मोदेगात आमकां तूं सोडून घाली नाय आमचो तूं आसरो जावन आसाय आमचे बोळ तूं जावन आसाय आमची बुजवण तूं जावन आसाय सगळ्या तुका आमी अर्घ दिता ह्या वेळाचेर ह्या मेजांत आमी वांटेली जाता आसतना आमचे सांगता तूं आसाय तुज्या पवित्र आत्म्या मुखार आमच्या घरांनी तूं आसाय आमी बसून आसले कडेन तूं आसाय आमी दुखां गळोवन आसा जाल्यार तूं पळयताय सोम्या तुजी कृपा आमकां पुरो तुजी कृपा आमकां वळोवन दी कोण दुखेस्त आसात की आज तांचे थंय तुजी कृपा वळोवन दी तुजो मोगाचो हात तांचेर दवर सोम्या तुजें समाधान तांकां तूं दी तांचे सांगाता तूं आसाय म्हणलें तांकां खचित तूं कर तांकां तूं गूण कर तांची दुखां तूं पूस आनी ही भरोशाची उतरां तांकां धैर्य दिवन दी सोम्या एक कूड जावन आमकां तुवें सांगता आपयलाय आनी आमी एकामेका खातीर मागता आसतना सगळ्यांचे वयर तुजी काकूळ तूं तुजी दया तुजो मोग तुजी कृपा ती देंवन दी तुजें बोळ तें देंवन दी तुजी बुजवण ती देंवन दी तुजी स्वस्थता ती देंवन दी बोळ तूं दी सोम्या तूंच आमचें बोळ तूंच आमची स्वस्थता तूं कृपा वळय तर एकल्या थंय तुका आमी अर्घ दिता आमचे खातीर बेसन जाल्ल्या तुज्या कुडी खातीर आमच्या खातीर वारयल्ल्या तुज्या रगता खातीर आमच्या विशांत त्या पवित्र स्थानार हिताचे उलोवच्या त्या रगता खातीर आमी तुका अर्घ दिता सर तुजी बेसांव आनी आशिर्वादां तुज्या लोकांचेर ती ह्या वेळाचेर ह्या मेजा मुखांतर ती वाळोवन दी सुम्या ह्या मेजा मुखांतर तुजी कृपा वाळोवन दी ह्या मेजा मुखांतर बुजवण वाळोवन दी ह्या मेजा मुखांतर तुजें बोळ वाळोवन दी उत्तेजन वाळोवन दी ते तूं करताय त्या खातीर तुका अर्घ दिता जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन मोगाचो ह्या वेळाचेर आमच्या घरांनी एकामेका कडेन आमी वांटून घेवया देवाक महिमा जावं दिता जर कोणी आमचे मदें आसत जाल्यार सोम्याक वळखनातली वैयक्तीक रितीन सोडून सोमी म्हणून वळखनातली आसत जाल्यार तांणी दया करून भाग घेवचें नाका दुसऱ्याक भाग घेवंक सोडया
काणिका खातीर आमी मागया ह्या वेळाचेर. मोगळा बापा, आमची जिवितां वर्त्या तुज्या आशिर्वादांनी तुवें भरिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमच्या कमायेचेर तुजे आशिर्वाद घालून समृद्धी आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता बापा. आमची कामां, आमची बिझनसां, आमच्या त्या जाग्याचेर त्यो फळवस्तू सकड तुवें आशिर्वाद केलाय. आमकां उणें जायनातले बरी आमकां तुवें उदक सुद्दां दिलाय. तें सर नियान तुका आमी अर्घ दिता आसतना आमच्या उपकारी मनाची एक करणी जावन, एक समर्पण जावन, एक काणीक तुका आमी हाडून येता सुम्या. ती तुका मेसोन दी. तुजो उपकार आमी बावरता आनी मागता ह्या वेळाचेर सोम्या आमच्या सभेंतल्या आनी तुका काणीक हाड दिवच्या, दशमांश दिवच्या खरी एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद तूं घाल. तुजे आशिर्वाद एक ग्रेस काय हाडून येता आनी तातूंत दूख, रडणें, रुदान तूं कुडसी नाय म्हणून तुजे उतार सांगता. तशेंच ह्या सकड भुरग्यांचेर तुका दिवच्या आनी ह्या वेळाचेर तांची काणीक तुजे मुखार उबारून धरलेल्या सकडांचेर सोम्या, तांच्या कामाचेर, तांच्या बिझनसांचेर आनी हर एकल्या कमायेचेर सोम्या तुजे आशिर्वाद तूं घाल. तुका महिमा दिवचे परी ते उपाय करूंक आमकां सोमेस्तांक तूं साध्य कर. हें मागता जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. मोगाचें ह्या वेळाचेर आमच्या मदेगांत कोण बर्थडे सेलिब्रेट करना आसात गी वा आदल्या हप्त्यांत तांणी केला गी तांचे खातीर सर्व खातीर ह्या वेळाचेर आमी मागया. तुमच्या घरांत तीं आसात जाल्यार तांणी उबें रावचें आनी तुमी तुमचे हात तांचेर दवरून तांकां ब्लेस करा. हांव हांगासर मागता आसतना मोगळा बापा, जिवीत तुवें दिवचें जावन आसा तें तुजें एक देणें तें जावन आसा म्हणून आमी ओपोवन घेता. आमच्या ह्या बर्थडे सेलिब्रेट करच्या ह्या भुरग्यांचेर तुवें दाखयल्ली वर्ती तुजी कृपा, तांकां तुवें चलयल्लें, तुजी वळख तांकां करून दिल्ली आनी येदोळ मुसर तुवें राखून हाडिल्लें, चड आशिर्वादांनी भरिल्लें, तांकां अपायांतलें तुवें राखून व्हेल्लें, तुज्या कृपेंत तांकां चलोवन पिडे शिडेंतलें तुवें गूण केल्लें सोम्या. हे सर्व आमी नियाळटा. तुजें उतार बुजवण दिवंक तुवें दिल्लें तें आमी उडासा काडटा आनी सोम्या सरी एक तुज्या वदाक सुद्दां दिल्ल्या त्या संती खातीर तुका आमी अर्घ दिता आनी आमी मागता सोम्या ह्या आयच्या दिसा तावन सोम्या तांच्या जिवितांत एक वर्तें तुजें काम जावचे खातीर तुका चड आनी चड विधेय जावन सैतानाक हर एका मेटांक ताका सोलोवंक आनी सोम्या तुजी महिमा तांच्या जिवितांत चड ती दाखोवन दिवंक तांकां साथ जायशें आनी तुवें काम करचें दिसलें एक वातावरण तांच्या जिवितांत ह्या मुखल्या वर्सांत चड आनी चड आसा करूंक तांकां साथ जायशें तुवें तांकां आशिर्वाद करी जाय. जैताक तावन जैताक तुवें आपण व्हरी जाय, महिमेक तुवें आपण व्हरी जाय. तांच्या भावार्थांत तांणी चड आनी चड तीर जावन तुवें साध्य करी जाय म्हणून आमी मागता जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. देवाचें आराधन आमी केलें मोगाचें ह्या वेळाचेर देवाच्या आत्म्या कडेन आमी मागया आनी सांगया आमचे लागीं तूं उलय, तुजें उतार आमकां तूं दी. आमच्या जिवितांत कितें काम करूंक तूं आशेताय तें करचे खातीर आमचे कान, आमचें काळीज, आमचें मन, आमचें सर्वस्व तुज्या हातांत आमी दिता. सरस्पर तुज्या उतरांत जीव आसा, तुज्या उतरांत आमच्या जिणेक गरज पडचें सकड तें आसा. तें कितें तूं आमकां दिवंक आशेताय आमची जिणी तुज्या महिमे खातीर ती उपयोग जावचे खातीर कितें सर्व आमकां तूं दिवंक आशेताय
आमचे लागीं उलोवंक कशें जाय तशें तुवें करच्याक आमकां समेस्तांक तुज्या हातान आमी वोपसून दिता. तुजी मागणी आमी विचारता, तुजे उतार आमी विचारता. आयकूंक आमकां तुज्या हातान दिता. जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. मोगाचेलो, सक्कड आमी चिंतले बरी जातना आमची भुरगीं आमकां काल जावन चलतना घरांत व्हडतें समाधान, माया मोगू, संतोषू रास करतना झगडे वा मनस्ताप थंयसर नातले ते दळा. पिडा शिडा, कश्ट संकश्ट नातले ते दळा. काम करचे कडेन सक्कड बऱ्या तरान जावन सक्कड सुगम रितीन जाते आसतना स्तुती करूंक भोव सुलभ जावन आसा म्हणून आमची आराधन करूंक सोम्या तूं कितलो बरो तुजो मोग करता म्हणूंक भोव चड सुलभ तरी आमी म्हणटावंगी तरी ताचे आराधन ते उपकारी मनान आमी करतावंगी. कीर्तन 107 107 थंयसर आमी 8व्या वळींत अशें वाचता. सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा पासून मनशां खातीर ताणें केल्ल्या विस्मिता पासून तांणी ताका अर्गां दिवंक फावो. Oh that men would give thanks to the Lord म्हणून थंयसर सांगता. तांणी ताका अर्गां दिल्यार कितलें बरें आसलें. 8व्या वळींत 15व्या वळींत 21व्या वळींत आनी 31व्या वळींत 4 फावटी परतून परतून तांचो उतार थंयसर आसा. कित्याक म्हळ्यार सबार फावटी आमी ताका ते उपकारी मनान दिवची स्तुती करूंक आमी विसरता. पूण आज देवाक भोव मोगाचें जावन आसा त्या एका यज्ञा विशयांत सॅक्रिफिसा विशयांत संदेश दिवंक देवाच्या आत्म्याचें प्रेरण म्हाका आसा. तर कसलो सॅक्रिफिस वा कसलो यज्ञ तो जावन आसा वा कसलें बलिदान तें जावन आसा देवाक भोव मोगाचें म्हणल्यार आमी पळोवया. What is that sacrifice that God loves to receive from us? It is the sacrifice of praise. स्तुतेचें बलिदान होगला पासून सॅक्रिफिस हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 13व्या अध्यायांत 15व्या वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर अशें म्हणटा देवाचें म्हणटा जर जेजू मरिफात देवाक होगलापाचें बलिदान आमी सदांच भेटोवया. होगलापाचें बलिदान हेंच ताचें नांव वळखून घेतल्यांच्या वंटांची उपकार स्तुती. होगलापाचें बलिदान सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. वॉट इज दीस सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज? कसलें हें बलिदान? कसलें हें स्तुतेचें बलिदान म्हणटा आसतना when sacrifice is involved to praise God, it is the sacrifice of praise. केदारा आमच्या स्तुतेंत एक सॅक्रिफिस आसा, एक बलिदान आसा, एक त्याग आसा, एक मोग बांदूंक आसा, एक दूख भोगतना थंयसर आमी ताची स्तुती करूंक साध्य जाता की केदारा it is the sacrifice of praise. Fruit of our lips giving thanks to his name. आमच्या वंटाचेर एक फळ म्हणून देवाचे उतार सांगता. तर आमच्या स्तुतेंत सॅक्रिफिस आसा की होगलाप दिवंक कश्ट जातना ओंटू कांपता आसतना काळीज रडटा आसतना पिडा शिडा कश्ट संकश्ट आमचेर येत आसतना आमच्या मोगाची तांचे संवसारी पळोवन आखेर करून देवा सरशी वेता आसतना कीर्तनकारान 42व्या कीर्तनांत थंयसर सांगचे प्रमाणे दुखां आमचें काण जाता आसतना त्या वेळारी देवा म्हाका हें सर समजना म्हज्या जिणेंत तुजेरच दवरता म्हजो भरवसो. म्हजें बोळ म्हजी बुजवण आकांतांत आसरो तुलसो जावन आसाय म्हूण सांगूंक आमकां साध्य जाता जाल्यार तें आमी साध्य करता आसतना आमकांच आमी सम्याक ओपसून दिवन ताचेर आमचो भरवसो दवरून ताचेच तोंड आमी ताचेच मुखामळ आमी सोदता आसतना त्या दळा थंयसर सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज आसा जाता.
आम्ही एक गांवचें गीत आसा, सिंग आय सिंग ए हालेलुया. I'm going to sing in the middle of the storm. तशें म्हणलें कंतार आसा. एक वाऱ्या वादळाच्या मदें घाती हांव म्हजी स्तुती तुका आयकोवचे बरी करता म्हणून तें कंतार सांगता. Easy to sing when everything is going smooth. कीर्तनांत अशें सांगता, thy loving kindness is better than life. तुजो मोग, तुजी मोवळाय जिवाप्रास वर्ती. वंटान कर स्तुती वाखण तंबकतेन तुजी मोवळाय जिवाप्रास वर्ती. सोम्या कोणा लागीं आमी वसों म्हळें शिसांनी ताचे लागीं. तुजे लागीं आसात उतरां सस्मीक जिविताची. अशें म्हणून साद जातना तुज्या स्तुतेंत साक्रिफीस आसतना, बलिदान थंयसर आसतना हें जावन आसा सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. म्हजो आत्मो तुकाच लागून रावता, तुका अंटोन रावता, चिटकोन रावता. तुजो हात, उजो हात म्हाका सांबाळटा म्हणटा किर्तनकार 63व्या किर्तनांत. म्हाका तशें आमकां जाता आसतना देर इज सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. आज फकत सकड सारकें आसतना, सुलाभ आसतना, संतोष, समाधान, कष्ट, पिडा खंयचेच नातले जाल्यार मात्र म्हणजे एक स्तुती ताका हांव दिते सांगी. वा म्हाका कष्ट येयल्या वेळार, दोळ्यांतल्यान दुकां नेवता आसतना, काळीज म्हणजे रडता आसतना, म्हणजे हात वयर उखलूंक म्हाका कष्ट जाता आसतना, त्या वेळाचेर हांव म्हजे हात उबारूंक प्रयत्न करता जाल्यार म्हज्या काळजांत तावन कितें आसा गी तांतू तावन देवाचें बरेंपण नियाळन सर स्तुतेक तो फावो तुजी मोवळाय जिवाप्रास वर्ती म्हणून म्हाका साद जाता जाल्यार त्या दोळा एक सॅक्रिफीस थंयसर. देवाक मानमाचो सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. आमी थोडी उदाहरणां पळोवची जाल्यार म्हाका पयल्या सुवातेर आमी जोबाच्या जिवितांत तावन आमी एक सत शिकयत. जोबाच्या जिवितांत देवान ताका आशिर्वादान भरुल्लें. तो नितीवन मनीस जाल्लो. ताच्या जिवितांत कसलेंच एक पाताक म्हणलें थंयसर संवसाराच्या रितीन चलचें, ह्या देवाच्या विरोध वचचें तसलें कितेंच तो करिनातलो. देवा मुखार एक वर्तो नितीवंत म्हणलें बरी तो आसतना एकास्परा थंयसर ताचे वयर खरगां येतात. ताचे आस्तबदीक सक्कड तें नास जाता. सैतान देवाची ओप्पिगी घेवन ताच्या भुरग्यांनी मोर्चे बरी करता. हें सर जाता आसतना देवाच्या उतरांत आमी कशें वाचता. पयल्या अध्यायांत 13 तावन 19 त्या ओळी पर्यंत आमी वाचचें जाल्यार ताच्या जिवितांत कितें सर घडलें, कसलें पुरो लुकसाण जालें, सगळां ती मेलीं, आस्तबदीक ताचें गेलें तें आमी वाचता. पूण 20व्या वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर जोब अशें म्हणटा, सोरेस्परान दिलें, सोरेस्परान काडून गेलें, सोरेस्पराचें नांव सदैव जावं. आनी मुखार थंयसर अशें आमकां वाचूंक मेळटा, ह्या सगळ्या विघ्नांत जोबान पाता करूंक ना आनी देवा विरोध तो कसलेंच अनुचित उलोवंक ना. देवा विरोध अनुचित उलोवंक ना. बघा ताच्या वंटार तावन फकत देवाक स्तुती, देवाचें नांव सदैव जावं म्हणटा. सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. आनी दुसऱ्या अध्यायांत आमी पळोवचें जाल्यार ते सर्व कश्ट येत आसतना ताची बायलच ताका ती सांगता, तूं तुज्या प्रामाणीकपणांत आनीक तिरावताय गी, देवाचेर शिराप घाल आनी मोर म्हणतो म्हूण ती सांगता. चिंत्या ताचीच बायल ताका तशें सांगतना कसले एका मनोभावांत परिस्थितींत तो आशा जाता. म्हाका सक्कड ताणें कळवून घेतलां आनी त्या वेळार ताची
बायल कोणी सांगत दिता म्हणून चिंतून आसतना ती ताचे सांगता आसना ती ताकाच सांगता तू आणखी तुझ्या प्रामाणिकपणात सांगताय की देवाचे शिरात घालून तू मोर म्हणून ती सांगता आणि त्या वेळाचेर परत्यान जॉबाची जात थंयसर आमी वाचता तो म्हणटा तिचेकडे देवान आशीर्वाद घालतना मात्र आमी ते घेवचे गी आमचेर कश्ट येत आसतना ते आमी तांतू आमी देवाचे विरोध उलोवचे गी आणि ताच्या उतरांनी ताणें पातात केलें म्हणून परतून थंयसर आमी ते वाचता दुसऱ्या अध्यायांत 9व्या आणि 10व्या वचनांत आणि 13व्या अध्यायांत 15व्या वचनाक आमी वचन जाल्यार तो ते पिड्यांत ताच्या आंगाचेर रुवां जावन कोरोज पडून तो ते एका कैलेन ते कोराटावन एक कठीण एका वेदनांत तो आसता आसतना ताचे थांब एकच उतार थंयसर येता तो म्हणटा ताणें म्हाका दिवशी मारल्यारी 15व्या वचनांत 13व्या अध्यायान 15व्या वचनांत ताणें म्हाका दिवशी मारल्यारी ताचेरच हांव पातयेन रावता जॉबाच्या तोंडांत हांव कसलेंच अनुचित उतार आयले ना मोगाचें आमी कश्टांतल्यान पाचार जातना आमच्या तोंडांतल्यान कसली उतरां आमी येवंक सोदता आमी शिराबता की आमी कंप्लेन करता की कसले एक देव आमचे तावन आमच्या काळजाचेर आमच्या त्या मनोभावाचेर आमच्या तोंडांत तावन येवच्या उतराचेर आमी एकामेका कडेन कितें सांगता ताचें तें सकड तो पळोवन आसता म्हाका उडास येता 1987 त्या वेळाचेर म्हज्या भयणीक कॅन्सर जाता आसतना तिचे खातीर मागोवंक हांव आयलो दिल्ली हांव आसलो एक नवो विश्वासी हांव जावन आसलो त्या वेळाचेर आमी सगळ्यांनी मागोवंक सुरू केलें हांव पातयलो म्हज्या नेमक्या त्या थोडेच जाणवाय म्हाका देवाच्या उतरांत पावून आनी देवाच्या संगती विशयांत कळीत आसले त्या वेळार देवाचेर हांव पातयलो आयलो आनी हांवें सांगलें आमी मागया हांव ताचेर आदोन मागता ते गूण जाता म्हूण सांगून पूण उपरांत कॅन्सरा मुखांत म्हजी भयण हो संवसार सोडून देवासर शिंपी गेली आनी त्या वेळाचेर पाटी वता आसतना म्हज्या घरच्यांत हांव कुटुंबादारांत हांव सगळ्यांत हांव तिरस्कार आनी केण्णी घेवन हांव पाटी वता आसतना मोगाचें म्हज्या काळजांत एकच उतार आसलें देवा म्हाका हें सगळें समजना म्हाका तूं जिवेशी मारशी जाल्यार हांव तुजेर पातयेवन रावता म्हूण न्हू म्हाका तूं साध्य कर जॉबाक म्हणलें परी म्हणून ते एक भावन घेवन हांव पाटी गेलो आनी म्हजें आराधन परतून हांवें पयलींचे बरीच देवाक भेटोवंक सुरू केलें एक देवाचो सेवक वर्शीप लिडर टेरी लॉ म्हणलो ताच्या जिवितांत जाल्ल्या संगती विशयांत म्हाका आज उडास येता हो संदेश दिता आसतना बिकॉज आय एम स्पीकिंग टू यू अबाउट द सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज ए वर्शीप लिडर हू वॉज टॉकिंग अबाउट सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज एक स्तुतेचें बलिदान होगळापाचें सॅक्रिफायस म्हणल्यार संगती विशयांत सबारांक एक संदेश दिवन आसलो एक तरणाटो एक सेवक आराधना विशयांत शिकोवचो मनीस एक इंग्लंडाक एक कॉन्फरन्सांत उलोवंक तो येता थंयसर आराधनांत तो शिकयता आनी तसल्या वेळाचेर एका रातीक ती हॉटेलांत रावन आसली ताच्या दोगां सांगता 11 वरां रातीक ताका एक फोन येता आनी ताचे सांगाती येवन ताका सांगतात दार बुडोवन तेरी तुका एक दुखाची गजाल सांगूंक आसा तुका तुवें सांबाळूंक जाय आनी ताका ते सांगतात तुजी पतीन जयन एका ऑटोमोबाईल ऍक्सिडेंटांत ती संवसार सांडून गेल्या म्हणून सांगून त्या एका घडये तेरे लोक एक बेश्टे म्हाका सतावंक सांगतात म्हणले बरी ताका बघता तो पातयना पूण ताका ते परतून सांगता आसतना ताका नीज म्हणून सांगता आसतना ताचे सगळे एक सगळो संवसार तो ताच्या भोवांनी कोसळून पडलो म्हणले बरी ताका बघता एका घडये तो स्तब्ध जाता आनी दुसऱ्या घडये तो ताका कितें करचें म्हणून कळना ताका एक राग म्हणले बरी येता आनी तो तसो
तसो उजवो हात मूठ मारून वणटीक एक भरांत मारता आणि थंयसर तो बसता आणि ताच्या इतल्या कसो तो चिंता देवा तुजी सेवा हांव करता आसतना कित्याक तुवें अशें घडोवन सोडलें Where are you? It is not fair, God. हे सारकें न्ही सोम्या म्हूण तो सांगा लागलो आनी रडा लागलो आनी थंयसर तो सांगता ताच्या ताच्या त्या जिविताच्या त्या ताची कथा तो सांगता आसतना तो मुखार अशें सांगता म्हज्या जिवितांत हांवें चिंतिनातलें तसलें एक फोन कॉल ते दाडा हांवें करी जाय पडलें म्हणजे तेगा भुरगीं त्या ओक्लाहोमा शहरांत अमेरिकांत ती आसले कडेन हांवें तांकां फोन करून सांगूंक हांवें तो सांगत जाय आसलें आनी म्हजें एक 3 वर्सांचें धाकटें चेडूं भुरगें आसलें हांवें फोनाचेर सांगता आसतना ताणें विचारलें डॅडी म्हज्या मम्मीक अशें कित्याक जायचें आसलें म्हूण सांगून एका बापायक एक मस्त कश्टाचें कठीण एक संगत ही जावन आसा ताच्या भुरग्याक हांव आयकूंक मेळचें म्हूण तो सांगता तो सगळो कोसळ्ळो आनी त्या फ्लायटाचेर तो पाटी बेता आसतना तो फ्लायटाचेर रडतालो रडून कसो ताणें विचारचें आसलें सोम्या कित्याक तुवें अशें घडोवन सोडलें तरणाटो ताची बायल तरणाटी ल्हान तेका भुरगीं असल्या स्थितींत तो आसता आसतना देव ताका काकुळट दिता देव ताचे कडेन उलयता तो पाटी वेतस थंयसर ताचे कडेन उलयता आनी तो देवाचो आत्मो ताका प्रेरीत करता ऑफर द सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज एक सॅक्रिफायस आसलें आराधन सॅक्रिफायस आसली स्तुती देवाक तूं मेळटली पूण तो सांगता आसतना तो थंय दिंब्यार पडटा आनी ताचे हात कश्टांनी ते उखलता आनी ताची स्तुती करून तो सुरू करता देव बरो म्हणलें ताका कळीत आसा ताका समजनातल्या मोदेगाती देवाचे विश्वासीपण आसा म्हणलें ताका कळीत जाता तें आराधन करता आसतना हो जावन आसा मोगाचें स्तुतेचो सॅक्रिफायस हांव बँगलोर सेवा करनासतना त्या सभेंत एक तरणाटें एक कुटुंब आसलें तांचे ती खरी एका मागण्याक सकाळाक येताली एनकरेज करताली आनी तांकां एक भुरगें जालें एक चक्क भुरगो जालो आनी तो ल्हान प्राय सुमार एक 2 म्हयन्याचो वा त्या आसपास तितल्या त्या एका प्रायाचो आसतना एक स्पोटी ताका लुकेमिया जाला म्हणून तांकां कळलें सकड देस्परार्ती जाली आमी सकट सभा जावन सांगता मेळोन आमी मागूंक सुरू केलें हात दोन मागूंक केलें मागलें आमी उपवासांत मागणी केलें पूण त्या सकटाच्या मोदेगात ते भुरगे तो चक्क भुरगो जेरेमी म्हूण ताचें नांव तो सरलो ह्या वेळाचेर ह्या एका कुटुंबाक सांबाळूंक मस्त कश्ट आमकां जालें ती एक वस्तू ती एक देवाच्या त्या एक विश्वासीपणाच्या विशांत चिंतूंक तांकां साध्य जालें ना देव बरो म्हणून चिंतूंक तांकां साध्य जालें ना देव आमचो मोग करता आमच्या पक्षान तो आसा आमच्या विशांत बरें चिंतता तो आनी म्हणलें ते स्विकार करून तांकां मस्त कश्ट जालें मोगाचें pastors go through a difficult time. When somebody in the congregation goes through pain, sickness, death, तसली एक परिस्थिती येत आसतना आमकां सभापती समजना आमचे सभापालक कसल्या एका स्थितींत ते वेतात कसलें एक काळीज तांचें बेसान जाता म्हूण सांगून पूण देव कृपा दिवन त्या कुटुंबान परतून ताचे ते पाटी येवचे पडली सभा तेंप तांकां लागलो जाल्यार तांचे खातीर आमी मागून तांचे खातीर तांकां तांचे सांगता उलोवन देवाच्या बरेपणा विशांत देव आमकां समजनातल्या वेळार आमच्या पक्षान तो काम करते आसा म्हणलें तांकां समजोवंक आमी प्रयत्न करून मागता आसतना देवान तांच्या काळजाक तो उलयलो कशें तरी लोक ताणें आपोवन
एक देवाचे एक वर्ते काम ताचे थंय जावचे बरी केले की तशेंच ह्या कुटुंबांत ताणें काम केलें मोगाचें टेरी लॉची ती सेवक त्या उपरांत बदलली आणि आराधन करत असताना आराधनाच्या मोदेगात अजापान जावंक सुरू केली कोणेच वचून हात दवरून मागची गरज पडली ना पूण ताणें आराधन करत असताना थंयसर लोक थंयसर गुम जावचे एक मोल आसा एक सॅक्रिफायस आराधनांत स्तुतेंत एक सॅक्रिफायस थंयसर आसतना दुखाच्या मोदेगात सोसूंक जायना ते दाळाई देव बरो म्हणलें ते सत देवाच्या विशयान आमी पातयत असताना देव थंयसर एक वर्ती बुजावन दिता गाय गुम करता आणि सैतानान आमचे विरोध म्हणून केल्लें तें तातूंत हांव एक बरेपण येवंक थंयसर तो साध्य करता आमी पळयता रोमाकारांत बरयल्ल्या पत्रांत 28व्या वचनांत हेच उतार थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा त्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे तांकां जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवन दिलां तांकां सर्संगती देव तांच्या बऱ्याक पडशें करता म्हणून आमी जाणा हांगासर सांत पावल तशें बरोवन सांगता आमी जाणा पूण तसले एका परिस्थितींत आमी वेत असतना आमी खंडीत जाणा जावंक कस जाता म्हाका कस जाता म्हजी उतरां हो संदेश ऐकतल्या तुमकां सभारांक ते कस जाता आमी खंयच्या वेळाचेर त्या दुखाच्या परिस्थितींत कश्टांच्या परिस्थितींत पिड्यांत आमी वेत असतना आमची मोगाची आमकां सांगून येत असतना मोगाचे न्हू तांतूय एक बऱ्या शेवटाक देव ते एक करूंक शकता म्हणलें पातयेवंक आमकां कस जाता तरी पूण हें उतार सत्संग आसा ते आमी घेत असतना ते आमी पातयेत असतना आमच्या कश्टांच्या वेळाचेर कशें दाविदान सांगलें की म्हजो आत्मो तुका अंठून चलता म्हणून त्या वेळाचेर ताका अंठून आमी चल्ल्यार मात्र ताचेर भरोसो दवरूंक आमकां साध्य जाता आमी पळयता आनी एक उदाहरण पळोवचें जाल्यार पावल आनी सिलासाच्या जिवितांत आमी पळयता अपोस्तलांच्या कृत्यांत 16व्या अध्यायांत 22 तावन 26वें वाचन आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर तांणी त्या एफेस शहरांत तांणी सुवार्थ परगट करता असतना ताच्या उपरांत तांकां विरोध करतात लोक सकड अधिकाऱ्यांनी लोक सांगता मेळून तांचेर गुन्यांव मांडी लागलो अधिकाऱ्यांनी पावलाची आनी सिलासाची आण वस्त्रां पिनून काडली आनी तांकां रोतांनी मारूंक लायले तांकां सबार मारून मात्तस तांणी तांकां बंदेंत घाले आनी 17 ताचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्याक हुकूम दिली तसली हुकूम मेळटस ताणें तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडान चेपले आनी तांच्या पांयांक घोडे घाले सुमार मोद्यान रातीर पावल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकताले तेन्ना एका दिसांनी एक कठीण भुंयकांप जाली आनी बंदेसाळेची बुन्याद हल्ली तक्षणच दारवटे सकट उक्ते जाले आनी बंदिवानांच्यो संगती तुटून पडल्यो कष्ट जाता असतना दुखांत असतना आंग वस्तूर पिंजून गेल्ले असतना आंगार गाय जाल्ले असतना हातांक आनी पांयांक सांकळी बांदून गेल्ले असतना ते दळा स्तुती करूंक कश्टाचे जावन आसा आनी हांगासर एक उदाहरण आमी पळयता सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज एक स्तुतेंत सॅक्रिफायस आमकां सबार पोटी हें उतार आमकां आयकूंक मेळना मोगाचें आनी आयकूंक पसंद आसा की म्हणून म्हाका कळीत ना पूण देवाक मानवसो वर्तो एक सॅक्रिफायस हो जावन आसा स्तुतेचो सॅक्रिफायस हे दळा स्तुतेंत एक सॅक्रिफायस आसा स्तुतेंत एक मोल आसा स्तुतेंत एक बलिदान थंयसर आसा आमच्या भोगणांचें बलिदान आमच्या उतरांचें बलिदान आमकांच आमी समर्पण दिवचें तें बलिदान त्या दुखाच्या मोदेगात देवाक पळोवन तसलें एक बलिदान थंयसर करता असतना देवाची हजरी थंयसर देवची ताची महिमा थंयसर देवची देवान प्रसन्न जावचें थंय ताची दादोसकाय थंयसर आसा म्हणलें कळीत जावचें थंयसर सगळ्यांक कळीत जाता आनी वर्ते एक रिवायवल थंय येवचें आमी पळयता
आणि एक उदाहरण पळोवचें जाल्यार दाविदाच्या जिणेंत आमी पळयता सामुएलाच्या ग्रंथांत दुसऱ्या ग्रंथांत दुसऱ्या पुस्तकांत 24 अध्याय आणि 24वें वचन आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर दाविदाकी थंयसर सुलाभ नातल्ले म्हणून आमी आमकां समजता. ताणें केल्ल्या एका चुकी वरवीं थंयसर संहाराक दूत एक मारेची पिडा थंयसर ती विस्तारचे बरी करता. आणि आमी पळयता थंयसर संहारक दुतान थंयसर 70,000 जणांक मारीचे पिडे मरिपात लगाड काडले म्हणून आमी थंयसर पळयता. आणि त्या वेळाचेर दाविदाच्या काळसांत ते एक आटे बिटे 17व्या वचनांत आमी वाचता लोकांचो संहार करतल्या देवदूताक पळोवन दाविदान म्हणे पता केल्ले हांवें गुन्यांव केल्लो हांवें पूण ह्या शेळयांनी कितें केला तुजो हात मुजेर आनी म्हज्या घराण्याचेर पडो म्हूण तो थंयसर देवाक सांगता आसतना देव बिरमत पावता. आणि थंयसर आमी पळयता तो संहार करतल्या दुताक तो म्हणटा आतां पुरो तुजो हात पाटी काड. आणि मागीर दाविदाक तो पळीत करता त्या जेबूसीत आरोनाच्या त्या मळपाक कळ्यांत एक वेदीतून बांद आणि थंयसर ती वेदी बांदून सॅक्रिफायस भेटयत आसतना हे कर्ग रावतले संहाराक दूत मुखार कोणाक लगाड काडचो ना म्हूण सांगून. आणि तो थंय वेता आसतना तो आरोन ताका सांगता तुका कितें जाय तो जागो सकट तूं फुंक्या कस घे रायाक हे दिता म्हूण सांगून. पूण दावीद म्हणटा तसल्या एका आटविट्यांच्या वेळाचेर ताचे काळीज थंय सोन्याचेर थंय खचीत जालां. आणि ते एक माय हार्ट इज स्टेड फास्ट ओ लॉर्ड म्हणून तो दुसऱ्या कंतरान सांगचे प्रमाणे हांगासर तो एकच देवाचे त्या कश्टांच्या मोदेगाती देवाचे बरेपण तो पळयता देवाची काकूळ तो पळयता देवाचेर ताची दिश्ट दवरता. आणि तो म्हणटा सुरसपुरा म्हज्या देवाक म्हाका फुंक्याक मेळिल्ल्यो कोंबल्यो हांव भेटोवचो ना. आणि अशें दाविदान ते जागो मोला घेतलो वेदी बांदली आणि थंयसर सॅक्रिफायस भेटयलो. म्हाका चलो सुलाभ नातले तो व्हड पिडेच्या मोदेगात दुखाच्या मोदेगात दाविदान आरोनाच्या मळपा कळ्यांत सॅक्रिफायसाची वेदी बांदिल्ले बरी आमी स्तुतेचे बलिदान ओगळा पासो सॅक्रिफायस भेटोवंक देवा लागीं करपा विसारया. आमच्या कश्टांच्या मोदेगात आमच्या दुखांच्या मोदेगात ताका मेसवचो तो ते एक सॅक्रिफायस आसली स्तुती. म्हाका चलो आज आमी एक निर्धार घेवया आमच्या जिवितांत. सोम्या सर सुलाभ आसतना मात्र हांव तुका स्तुती भेटोवची न्ही खर एका वेळाचेर दाविदान सांगचे परी आय विल ब्लेस द लॉर्ड एट ऑल टायम्स. हर एका त्या वेळाचेर बरो म्हणून दिसच्या वेळाचेर हितासो म्हणून दिसच्या वेळार दुखासो आसल्यार म्हाका वायट म्हणून दिसच्या वेळाचेर ताच्या मोदेगात हांव तुजी स्तुती करतलो सुरेशपरा म्हूण सांगून. सोम्या लागीं आमी करपा विसारया. स्तुती भेटोवंक कश्ट जावच्या वेळाचेर स्तुतेचें बलिदान ओगला पासो सॅक्रिफायस भेटोवंक कुमक करची थोडी सता हांगासर हांव शेअर करूंक आशेता. ड्यूट्रोनॉमी 32 वर्स 3 and 4 थंयसर आमी पळोवचें जाल्यार सुरसपराचें नांव हांव परगटतलो आमच्या देवाची महिमा वाखणा तो जावन आसा खडाप ताचे कृत्यां संपूर्ण सर ताचो वाटो नितीपूर्ण तो फसयनासलो विश्वासी देव तो नितीवंत आनी निश्कपट. हेंच एक कन्फेशन आमचे आमी करून घेता जाल्यार हे आमी पात येता जाल्यार केदाळ आमी पात येता आमच्या तोंडांत हिंस उतरां आमी धरून दवरतले. म्हाका चलो हांवें सांगलें बेंगलोरांत त्या एका कुटुंबा विशयान तरणाट्या जोड्या विशयान हांवें सांगलें हेंच उतार देवान त्या वेळाचेर म्हाका दिले. हांवें परतून तांकां सांगलें ताचो वाटो त्यो संपूर्ण ताची कृत्यां ती संपूर्ण सर ताचो वाटो नितीपूर्ण जावन आसा. तो फसयनासलो विश्वासी देव तो नितीवंत आनी निश्कपट. आमकां समजना थोडे फावटी तरी आमी हे सत पात्यम जाय कित्याक देवाच्या उतरांत कीर्तन 100 आणि 5व्या वचनांत अशें सांगता कित्याक सरस्पर बरो ससनाक तत्ता तसो मोग संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण सबारपोटी आमकां ते आमच्या त्या कश्टांच्या सन्निवेशांत आमकां ते सत म्हणलें दिसना जावन पुरो पूण देवाचे उतार सत्संग आसा
देवाचे ते कॅरेक्टर ते सत जावन आसा. मोग करसो देव, आमचे विशयान चिंतसो देव, आमकां पळोवसो देव तो जावन आसा. आणि आमी त्या विळापाच्या ग्रंथान लेमेंटेशन 3:22-23 थंयसर आमी पळयता सोम्याचो शाश्वत मोग तो ससनाक बाळटा. तो केदींच संपना म्हणून ताची काकूळट ती ती केदींच मुग्धोन आसना. ताची कृपा हर सकाळी, ताची दया हर सकाळी ती नवी जावन आसा म्हूण सांगून आमी ते पातयल्यार आमकां सुलभ जाता सॅक्रिफीस स्तुतेचो आमकां भेटूंक. सॅक्रिफीस स्तुतेंत दवरून ताची स्तुती करूंक हे आमकां सुलभ जाता. आनी एक वचन पळोवचें जाल्यार निर्गमन ग्रंथांत 2ऱ्या अध्यायांत आमी हे अशें वाचता. इस्रायल लोक त्या कश्टाच्या परिस्थितींत त्या गुलामपणाक तांचे जावन दोगदोनी भोगोन आसतना लांब काळ सोंपल्या उपरांत इजिप्ताचो राय मेलो, पूण इस्रायल लोक आनीक एक गुलामपणांत वळवळटालो. तांणी आदारा खातीर बोग मारली आनी ती बोग देवा सरशी पावली. देवान ती आयकली आनी आपणे अब्राहमा कडेन, इजाका कडेन आनी जाकोबा कडेन केल्लो सल्लो आपल्या उडासाक हाडलो. देवान इस्रायल ताचेर आपली नदर घाली आनी तांची स्थिती ताका कळीत जाली. ताणें उडासाक हाडलो तो सल्लो अब्राहमा कडेन केल्लो. आमी आमच्या कश्टांच्या वेळाचेर आमी सॅक्रिफीस स्तुतेचो सॅक्रिफीस ताका भेटोवंक आमी एक निर्धार घेता जाल्यार आमी उडास दवरूंक फावो. आमचो देव तो खरार पाळसो देव, खरार उडास दवरसो देव, सल्लो उडास दवरसो देव. इज अ कव्हनंट कीपिंग गॉड म्हणलें ते आमी उडास दवरून जाल्यार आमकां इल्लेसो सुलभ जातले मोगाचें एक सॅक्रिफीस स्तुतेचो एक सॅक्रिफीस आसुल्ली स्तुती ताका भेटोवचो तसले एक मनोभाव आमचे थंय सांबाळून दवरूंक आमी उत्पत्तीच्या ग्रंथांत 21 अध्याय 17व्या वचनांत पळोवचें जाल्यार हागरा विशयान थंयसर आमी पळयता. ताच्या भुरग्याक इस्मायला काण घेवन धांवता आसतना त्या भुरग्याक दिवंक ताचे लागीं कसलेंच काण थंयसर नातलें ते दळा, उदक आसलें तें मुग्धोन गेल्लें ते दळा, कितें करचें म्हणून समजनासलें ते दळा. ते एका कुशीक ते पळयता भुरग्यान मोरचें पळोवंक म्हाका साद जायना म्हणून सांगून ते कुशीक वचून थंयसर रावन आसतना भुरगो ताचे तोंड उक्तें करून रडोंक सुरू करता आनी देवाचे उतार थंयसर सांगता. देवान ताचो त्या भुरग्याच्या रडण्याचो ताळो आयकलो. आमचो देव जावन आसा आमच्या रडण्याचो ताळो आयकूंचो. आनी देव ताच्या दुताक थंयसर धाडटा आनी 21व्या आनी 17व्या वचनांत थंयसर तो हागरा कडेन उलयता. हागरा तूं कित्याक तूं रडताय? तुज्या पुताची ती बोबाट ते रडणे सोम्यान आयकलां आनी ताचे विशयांत तो एक प्रवादन करून सांगता. तो व्हड संख्यान तो एक व्हड राष्ट्र तो जातलो म्हणलें प्रवादन तो दिता आनी ताचे हागराचे दोळे तो उक्ते करता आनी थंयसर एक उदक थंयसर उदकाची जर आसची थंयसर पळोवंक ताका साध्य करता आनी तें उदक भरून ताका दिता. आमचो देव आमकां पळयता आनी आमकां सांबाळचो देव आसा. थंयसर तें इंग्लिशान थंयसर सांगता एल रोही म्हणून ताणें त्या जाग्यार थंयसर तें नांव काडलें म्हणून सांगून. एल रोही म्हळ्यार म्हाका पळोवच्या देवाक, म्हाका पळोवचो देव आनी म्हाका पळोवन वदकसून दिवचो देव तो देव जावन आसा. इसायाच्या प्रवादीच्या ग्रंथांत 43व्या अध्यायांत आमी वाचचें जाल्यार थंयसर अशें आमकां वाचूंक मेळटा. दुसऱ्या वचनांत 2ऱ्या आनी 3ऱ्यांत तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोवे आसतलो, नयांतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात, उज्यांतल्यान तूं सरशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय, उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात. सरशी जाल्यार म्हणून सांगता. इंग्लिशान सांगता when you walk म्हळ्यार तूं चलतना म्हणून सांगता. सरशी जाल्यार इफ न्हय, चलतना म्हळ्यार आमच्या जिवितांत असले सन्निवेश सबार येवचे आसात म्हणून देवाचे उतार आमकां पयलेंच कळयता आमकां. when you walk through the fires they will not burn you down. तुका ते भस्म करचे ना. तूं उज्याच्या त्या उज्यांतल्यान तूं चलतना तूं लासून वेसोनाय, नयांतल्यान तूं वेतना त्यो तुका बुडोवचे नात, तूं उदकांतल्यान वेतना हांव तुजे सोमें आसतलो. आमकां बसावन दिल्लो देव. आमी पातयेवन जाल्यार म्हाका ते करताना आमी म्हणचे पडी इवन when I
don't feel you're working. Even when I don't see you're working, you're still working. You have not stopped working. पण ते आम्ही पातळ जाल्यार आमच्या कश्टाच्या त्या वेळाचेर देव आमचे सांगता आसा तो काम करता म्हज्या बऱ्याक तो करता वायट म्हणून दिसता हांव न्ही तो बरें हाडूंक शकता म्हणलें हांव पातयत आसतना ही एक स्तुती सॅक्रिफिसाची स्तुती ती ताका भेटोवंक साध्य जाता स्तुतेचो सॅक्रिफिस आमी म्हणटा पण म्हाका थंयसर बघता थंय आमी सॅक्रिफिसाची स्तुती म्हणून आमी म्हणयात चड कित्याक म्हळ्यार थंयसर सॅक्रिफिस आसली ती स्तुती जावन आसा ती देवाक मेसता आणि तूं त्या कश्टांच्या मोदेगाक देवाक तूं तुजो ताळो उबारता आसतना देव थंयसर येवंक ताका साध्य जाता 2 Corinthians chapter 12 verse 9 पावला देवान सांगचे आमी पळयता ताच्या कुडींत ते एक बादक आसलेले ते दाडा तो परत्यान देवा कडेन सांगता हे म्हजे ताम काड ते म्हूण सांगून आणि ते दाडा देव ताका सांगता म्हजी कृपा तुका पुरो कित्याक मनशाचे अस्कत काय म्हजी सगळी सकत दिसून येता माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू हिज ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू माय बिलोव्ड सोसूंक जायना सोम्या म्हणटाय जावं पुरो तूं तुझे रडणे तुझी दुकां तुझे काण जाल्यात म्हणून म्हणटाय जावं पुरो पूण देव सांगता म्हज्या दुये म्हज्या पुता म्हजी कृपा तुका पुरो ताची कृपा तो दिता आज तर एक देवाक तूं समर्पण दिशी जाल्यार शाद्रक मेशक अबेदनिगो त्या एका उज्याच्या त्या फर्नेसांत ते आसतना थंयसर देव तांचे मोदेगात आसूं उज्यान तांकां बसणूक साध्य जालें ना तांची एक लोवस उरपण केल्ली तांच्या वस्त्रांचेर त्या उज्याचो परमळ सेक नातलो म्हणून देवाच्या उतरांत आमी वाचता दानियेल प्रवादीच्या ग्रंथांत तर तांचे मोदेगात एकलो चवथो मनीस एक मनशा पुता बरी तो थंयसर आसुल्लो तांकां पळोवंक मेळटा तर देव आमचे सोबे आसा म्हणून सांगुल्लो देव आमचे सांगता आसतलो आनी ताची कृपा आमकां तो दितलो आनी एक वचन आमी पळोवचें जाल्यार 40व्या अध्यायांत इसायास प्रवादीच्या ग्रंथांत थंयसर 40व्या अध्यायांत 27 तावन 31 म्हणसर आमकां अशें वाचूंक मेळटा म्हजी वाट सरस्पराच्या नदरेक लिपोन आसा म्हजो देव म्हज्या हक्कांची पर्वा करिना अशें तूं कित्याक म्हणटाय जाकोबा अशें तूं कित्याक उलयताय इस्रायला आमी असल्या एका परिस्थितीन मस्तपटी वेथांव जावं पुरो आनी आमी तशेंच म्हणटा जावं पुरो ते दाडा देव अशें ताका सांगता तुका कळीत नातलें गाय तुवें आयकूंक नातलें गाय सरस्पर सस्नासो देव पृथ्वेचो शिमो ताणें रचल्यात तो तखाना तो दमाना ताच्या गिन्यानाचो ठाव घेवंक कोणूच सकना तकलेल्यांक तो सकत दिता बोल नातलेल्यांक तो घटाय दिता युवक तकोन आनी दमून वेतीत तरणाटे आदलोन पडटीत पूण सर्वस्पराचेर राखून रावलेल्यांक नव्यान बोल मेळटलें गरुडा परी तांकां ते उंचायेर उठतले ती धांवतली पूण तपचिनांत ती चलतली पूण दमचिनांत दोळ्यांक काळोख येवन पडचिनांत म्हणून दे फेंट नॉट म्हणून आसा इंग्लिशांत आनी मोगाचें देवाचेर कश्ट जाता न्ही ताचेर राखून आमी रावचें जाल्यार आमचें बोळ तो नवें करतलो आमकां तो गूण करतलो आमकां सकत दितलो एक थोड्या हप्त्या पयले एक टेस्टिमनी एक मेसेज डेव्हिड गिब्स म्हणल्यार एका देवाच्या सेवकांत हांवें आयकली तो ताच्याच विशयांत ताच्या आवयच्या विशयांत तो साक्ष दिवन सांगता ताची आवय एक देवाचो मस्त मोग करतली ताची सेवा करनासली मागण्याची एक स्त्री जावन आसतना एका दिसा ती एका कसल्या पिडेक वळख जाता आनी तिचे पाय आनी सगळी कूड ती मुर्त येता आनी ती एक कॅबेज म्हणले बरी तशी एका स्थितीक ती पावता व्हीलचॅराचेर तिका दवरिल्ले पडटा आनी तसल्या स्थितींत ती एक आवय ती केदार एकच एक संगत ती सांगता ऑल इज वेल सर्व बरें आसा म्हूण सांगून तिच्या जिवितांत हांव एकच उरता तिच्या पुताक डेव्हिड गिब्साक ते सोसूंक जायना तो मस्तपटी तो सांगता देवा कडेन एक
तो विचारता देवा तुवें हें केल्लें तें सारकें न्ही, म्हज्या आवयक अन्याय तुवें केलोय, तुजी सेवा करनासली, तुज्या मागण्यान ती करताली तरी तुवें अशें केलें म्हूण समज. पूण ती केदाळ एकच उतर सांगता, ऑल इज वेल. आनी त्या स्थितींत ती ती कश्टान आसता आसतना, त्या पिड्यान ती आसता आसतना ती एका देवाच्या सेवका लागीं तो तिका भेट दिवंक आयिल्ले त्या झाडाक. ती विचारता, इज देर समथिंग that I can be, that God can use me. म्हाका देवान कशेपणी ताच्या महिमे खातीर उपाय करूंक साथ दी म्हूण सांगून. आनी त्या सेवक तें उतर आयकलें तक्षण तो दर्नीर तो सपड साश्टांग तो पडटा आनी देवा लागीं तिच्या खातीर मागोवंक सुरू करता. आनी ताचे उपरांत तिका तो कळीत करता एक संडे स्कूल स्टार्ट करूंक तिका देव आपयता म्हूण सांगून. आनी तसल्या स्थितींत ती देवाची तिणें सेवा करची. तिका हो पूत तिका थोडे फावटी हातान धरून व्हरता आसतना एक फावटी ती ताच्या हातान ती पडटा आनी ती त्या दुखीन भों मारतना त्या दाळा परतून तो कळवळटा. आनी तांची ती साक्ष जावन आसा ह्या कुटुंबाची. सगळी सांगूंक म्हाका वेळ ना ह्या सद्याच्या वेळार, पूण एक सांगूंक हांव अत्रेता कश्टांच्या मोदेगांत ह्या स्त्रियेक हांव देवान एक वर्तें काम केलें. आनी थंयसर येदोळ मसर जायना तें तसलें. दुसऱ्यांनी बस्सान धाडून तेंचे कडेन एक पयशे नासलेल्या वेळाचेर दुसऱ्यांनी बस्सांच्या मालकांनी बस्सान धाडून संडे स्कुलाक थंयसर लॉ काडचे बरें केलो. एक स्त्री who refused, one woman who refused to complain, who refused to bring anything except praise to her God, saw a revival among children. आणि त्या भुरग्यां मुखांतर तांची वडां घरची येवंक सगळ्या ते येवंक थंयसर साध्य जावचे बरी थंयसर रिवायवल येवंक साध्य जाता. आज ह्या डेव्हिड गिब्स म्हणलो देव ताका वर्त्या रितीन ताका यूज करनासा, पूण ह्या कुटुंबाक देवान त्या एका उज्यांतल्यान ते पाशार जावंक सोडलें. तांकां अच जाय नासलेली देवाक महिमा जावचे बरी ती एक उपयोगाक तांणी समर्पण दिलें लोकांच्या. पॉल ई बिलीमर म्हणलो एक देवाचो सेवक, ताणें 2 बूक बरयल्यात. तो सांगता डोंट वेस्ट युअर सॉरोस आनी एक डेस्टीन फॉर द थ्रोन म्हूण सांगून. आनी ताणें सांगचें कित्याक म्हळ्यार देव मस्तपडी तुका दुखांतल्यान पाशार जावंक तें करता वय जाल्यार तुवें उडास दवरूंक जायजे. तुका एक दीस त्या एका सिंहासनाचेर बसून राष्ट्रांची तुका जडती करूंक तो थंयसर सिंहासनाचेर बसयता. आनी त्या एका थंयसर बसका घेवचे खातीर तुजे थंय योग्यता हाडचे खातीर, तुजे थंय शेगून हाडचे खातीर, तुजे थंय देवाचे आसलो तो स्वरूप गूण तुजे थंय हाडचे खातीर तो तुका तयार करनासा. सो डोंट वेस्ट युअर सॉरोस, डोंट कंप्लेन म्हूण तो सांगता. आनी म्हाका चलो हांव आखेर करूंक वता आसतना म्हाका एक उडास येता. फुटप्रिंट्स इन द सँड म्हणलें एक कवन, एक रेंवेंत ती मेटांचे गुर्त म्हणलें कवन. त्या कवनांत ती बरयणार अशें सांगता. एका राती एका विजनांत हांवें एक म्हज्या जिविताची सोर घडी तांची जाल्ली हांवें पळयली. एका टीव्हीच्या स्क्रिनाचेर म्हणले बरी मळबाचेर ते पुरा सकड ती एक जिवितांत जाल्ली ती दृश्यां एका फाटल्यान एक पाशार जावची हांवें पळयली. आनी हर एका त्या जिविताच्या त्या दृश्यांत सांगता 2 जोडी मेटां हांवें पळयली. आनी म्हाका कळ्ळें त्या वेळाचेर ती म्हणटा म्हाका कळ्ळें एक जोडी मेटां म्हजी जावन आसली आनी एक जोडी मेटां म्हज्या सोम्याची जी जावन आसली म्हूण सांगून. आनी ती पळयत आसतना एकच फावटी थोड्या जाग्यांनी त्या दृश्यान ती पळयता एक जोडी मेटां मात थंयसर आसली. आनी ती नियाळ करून पळयत आसतना तिका कळटा ती दृश्यां ती एक जोडी मेटां आसली तो वेळ जावन आसलो तिच्या जिणेंत भोव कश्टांच्या परिस्थितीत असो, एक दुखाच्या परिस्थितीत असो. त्या वेळाचेर ती चिंता आनी ती सोम्या कडेन सांगता सोम्या हांव पळयतना म्हाका कळटा थंयसर म्हाका चड गरज आसली म्हूण तुजी गरज आसली त्या वेळाचेर म्हजी एकल्याची मेटां मात थंयसर आसात ती तुवें म्हाका कित्याक सांडलय सोम्या म्हूण तिच्या लागीं विचारतना सोमी ताका सांगता म्हज्या दुवे तुवें चूक समजनाय. तूं एक जोडी मेटां मात्र पळयताय ती मेटां तुजी न्हय,
बघार मुजी ती मेठान जावन आसा कित्याक तुका थंय सोलोंक थंयसर बोंड तेडा तूं इतलें अस्कत जाल्लें तेडा तुका सोलोंक जायना तेडा तुका ववन काण घेवन हांवून सुबेतालो आनी तूं पळयत आसाय ती मेटां तुजी न्ही ती मुजी मेटां म्हण सांगून मोगाचेनो आमच्या जिवितांत बार पोटी आमकां कळीत जायना सोम्यान आमकां सोडून गेला म्हणून आमी चिंता पूण आमचे सांगता सदां काळ आसा म्हणलो सोमी आमकां कश्ट जाता आसतना आमकां समजून एक मिकवत आसतना आमचे ते दूख सोसूंक जायना ते दाडा तो लागीं आसा म्हणून आमकां भोगनातले रे आमकां उखोन व्हरसो आमकां समाधान दिवचो तसो देव जावन आसा ताचेर आमी भरोसो जाल्यार एक सॅक्रिफीस तो तेचो सॅक्रिफीस थंयसर दिवंक आमकां तयार जाता एक ऑयस्टर पर्ल्स म्हण आमी म्हणटा ऑयस्टर ताका खुबे एका तराचे खुबे एका रितीचे खुबे तांच्या ते तोंड उक्ते करना आसले तेडा तांच्या भितर ते एक पॅरासाइट्स या रेव थंयसर वसात जाल्यार ती तोपोन रावता आसतना ताका दुखता आसतना थंयसर विराराय इरिटेशन ते जाता आसतना ते एक द्रव ताच्या आंगान तावन ते येवचे बरी करता खंय ते ताच्या त्या एका आपल्या सुरक्षितताये खातीर ताणें ते द्रव उत्पन्न जायशें करता आनी त्या द्रवाचें नांव नेकर म्हूण सांगून आनी ते एक लेयर्सांनी ते ताच्या त्या पॅरासायटा त्या परावलंबी जिवीच्या त्या भोंवतणी ते इरिटेशन उणें करचे खातीर दूख उणें करचे खातीर ते रेवोड घालता ते रेवोड घालून ते म्हयन्या गटल्यान थोडे फावटी वर्सां उपरांत थंयसर ते एक मोती थंयसर जाता कितली चड वर्सां थंयसर आसा की तितलें चड एक मोलाचें आनी परस चड एक मोती थंयसर जाता म्हणून सांगतात तर मोगाचें आमच्या जिवितांत कश्ट येत आसतना दूख येत आसतना आज एक आमी निर्धार करया की सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज देवा आमकां साध्य कर म्हणून आमी सांगया ताच्या लागीं विराराई कश्ट दूख हरते एक साधन ह्या एका खुब्यान ताचे भोंवतणी ते एक द्रव येवचे बरी कर्ण मोती जावन बदलूचे बरी करचें ते आमी तशेंच आमचे थंय देवाचे ते शेगूण इश्य करूंक कितें आमी कश्टांतल्यान पाशार जाता आसतना ताची कृपा थंयसर देंवोनी ते कृपेची लयर थंयसर आसूं दी आनी आमकां बदलून एक आमचे थंय शेगूण आसा करून दी म्हणून आमचें एक समर्पण आमी करया सिंहासनाचेर बसोंक योग्य जावचे बरी आमी एक देवा कडेन आमकां वचून दिया दाविदा परी आमची एक रेस्पॉन्स एक प्रतिक्रिया जावन दी जोबा बरी ती एक आमची प्रतिक्रिया जावन दी तेरिमो बरी आमची एक प्रतिक्रिया जावन दी पावल आनी सिलासा बरी आमची प्रतिक्रिया जावन दी एक जैलाच्या मदेगात एक स्तुतीचो सॅक्रिफिसाची स्तुती आमच्या कष्टांच्या मदेगात दुखांच्या मदेगात वारे वादळाच्या मदेगात आमचे हात ते सलिसायन ते उबारूंक जायनातल्यानी ते उबारया आमी वोटाचे फळ उपकारी स्तुती बलिदान आसलें होगळाप सॅक्रिफीस आसली स्तुती ताका भेटोवंक सॅक्रिफिसाची स्तुती सॅक्रिफिसाचें आराधन सोम्यान एक काम करचें वातावरण आसा करता मोगाचें निमाणें एक कीर्तन 84 वाचून हांव संदेश हांगा मुग्धूंक आशेता कीर्तन 84 आमी पळोवया थंयसर एक फाल्कें आसा इंग्लिशान सांगता व्हॅली ऑफ बाका 84:6 ते अशें सांगता एज दे पास द व्हॅली ऑफ बाका दे मेक इट ए स्प्रिंग कोंकणींत तांणी अशें बरयलां बालसामाच्या फाल्क्यांतल्यान उतरून ते वेताना ते जरीसो जागो जाय तो जागो जरीसो जागो जायशें करतात पयलो पावस ताका आशिर्वादांनी भरता बालसामाच्या फाल्कांतल्यान बालसाम म्हळ्यार इट इज अ प्लांट बालसाम प्लांट ते एका ड्राय जाग्यार ते जियोंक शकता म्हणटात ते बालसाम प्लांट या बाका व्हॅली
व्हॅली ऑफ बाका म्हळ्यार थंयसर अर्थ जाता व्हॅली ऑफ वीपिंग, एक रडण्याचे विळापाचे एक हलके म्हणून सांगून. आणि या लोकाविशांत ते या स्तुतीकरच्या लोकाविशांत एक यात्रेक पळयणाऱ्या लोकाविशांत थंयसर उलोवन ते उतार सांगतात. त्या बाका फलक्यांतल्यान ते वेता आसतना थंयसर हे रुदनाचो जागो, रडण्याचो जागो, तांच्या स्तुते वरवीं एक झरीचो जागो ते करतात. मोगाच्यान आमी आज हे उतार आमकां देवातान आयिल्लें आसतना आमी सोम्याक एक समर्पण एक करया आनी म्हणया, सोम्या, म्हज्या रडण्याच्या त्या फलक्यांत, म्हज्या दुखाच्या त्या फलक्यांत, म्हज्या कश्टांच्या त्या फलक्यांत म्हाका स्तुती भेटोवंक असाध्य म्हणून दिसच्या त्या फलक्यांतल्यान हांव पाश्या जाता आसतना म्हज्या स्तुते वरवीं, म्हज्या समर्पणा वरवीं तूं बरो म्हणलें पातयेवन, तूं विश्वासी म्हणलें पातयेवन, म्हाका पळोवचो देव म्हणलें पातयेवन, म्हाका सहाय दिवचो म्हणलें पातयेवन, वायटांतल्यान बरें हाडूंक शकचो तूं देव म्हणलें पातयेवन, एक म्हज्या स्तुते मुखांत तो जागो एक जरीचो जागो करूंक हांव आशिल्लो म्हणून आमी सांगया. मागणें करया. मोगळा बापा, तुझ्या पवित्र मुखांत आमच्या लागीं तूं उलयलाय. एक स्तुतेचो सॅक्रिफीस वा सॅक्रिफीस आसली स्तुती तुका मोगाची ती जावन आसा. आणि कशा सबार जणांनी तुझ्या सेवकांनी त्या तुझ्या उतरांत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आमी शिकल्या तांची एक प्रतिक्रिया सगळ्या आमच्या जिवितांत तशेंच आमकां स्तुती भेटोवंक कस जावचें त्या वेळाचेर, दुकां आमचे कान जावच्या त्या वेळाचेर, ते एक आमच्या तोंडांत उतरां येवंक कस जावचें त्या वेळाचेर सोम्या एक स्तुतेचो सॅक्रिफीस तुका भेटोवंक आमी आशेता. आमकां तूं साध्य कर. आमच्या स्तुतेच्या एका समर्पणाच्या जिविता मुखांत तुका पळोवन, तुजी बुजावण घेवन, तुजेर भरोसो रावन, सोम्या कश्टाच्या मोदेगाती तुका अंतोणाव रावता म्हूण सांगूंक आमकां तूं साध्य कर. तुजो मोग घेवंक, तुजें समाधान घेवंक तूं मात्र बुजवण दिवंक शकताय म्हणलें समजोन आमकां भोगनांतल्या वेळाचेर तूं आमचे थंय काम करताय. आमचे थंय एक आरंभ केलें तें काम, बरें काम तूं पोताक पायताय. ते अर्द्यार सोडिनाय, बगार तूं पोताक पायताय म्हणलें तें एक उतार आमी मोतीन दवर. सगळ्या वेळाचेर चड काळार दाविदान सांगचे परी तुजी स्तुती करूं. I will bless the Lord at all times. I will not offer to the Lord that which costs me nothing. म्हूण सांगून आमी आसूंक आमकां तूं साध्य कर. मोल बांदून साध्य कर. सुलभायेन दिवची स्तुतीन तुका दादोसकाय मेळना, पूण कश्टांच्या मोदेगात सुलभ नातरी जाल्यारय तुजी स्तुती करता आसतना सोम्या तूं दादोसकाय पावताय. ते तूं देंवन येताय. त्या जैलान तूं देंवन आयिल्लें बरी. तशेंच सोम्या आमच्या मोदेगात कोण दुखांत आसात गी, कोण कश्टान आसात गी, कोणाक ती एक स्तुती दिवंक कस जावचें ह्या वेळाचेर बापा तुजी कृपा आमी मागता. तुजो सांगात आमी मागता. तुजी कृपा म्हजी कृपा तुका पुरो म्हणून तूं सांगताय सोम्या आमकां. ती कृपा घेवंक आमकां तूं साध्य कर. आमचे हात तूं बळवंत कर. ते कश्टताना ते उबारूंक तुजे ते आमचे काळीज तुझ्या मोगान आनी तुझ्या समाधानान तूं भर. कशे तरी लोक तुवें त्या वेळाचेर एका वर्त्या समाधानान आनी तुज्या कृपेन भरले आनी ताच्या त्या आराधनाच्या जिविता मुखांत गेल्ले कडेन अजापा आनी स्वस्थता तुवें दिली सोम्या. तशेंच कोण तुका त्या वेळाचेर तुका समर्पण दितात गे बापा, तांच्या जिवितांत तावन तुका महिमा जावचे बरी. तांच्या जिवितांत तावन दुसऱ्यांक स्वस्थता आनी कुमोक आनी बुजावण ती वाडचे बरी तूं साध्य कर. आमकां तुज्या महिमे खातीर तूं उपयोग कर. आमकां तुका समर्पण दिता जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. निमाणे आशीर्वाद घेवंक ह्या वेळाचेर आमी उबे रावया. आमचो सरस्पर देव आमचे समेस्तांचेर आशीर्वाद घालूं आनी आमकां सांबाळूं. सरस्पर आपल्या मुखामाळाचो प्रकाश आमचे समेस्तांचेर तो फांकाशें करूं आनी ताची दया आमकां लाभूं.
सरस्पर आपले मुखा मोडो आमचे कुशीन गुणावन धरू आणि ताचे समाधान आमकां समयस्तांक तो दिवनी. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट आमचे स्वामी सदां काळ तो आसूं.